करमल घाटार. करमल घाट म्हणल्यार एक घातकी घाट म्हणल्यार आतां त्या घाटाचेर आमी आज न्यूज केल्लो, 2 फावटी न्यूज केलो की तुगेलो हो जे तेमी कॉन्क्रीट हिंग घाल्ले आनी तेजे तुगेले काडची म्हूण आनी थिंगा एक स्मुथली ट्रॅवल करपाक आमकां डांबोर घालून दिवचो. अदरवायज सोलींग घालून तरी तो सद्याक पुरी तरी सारको करचो म्हणून. तरी आसतना इतलो तेंप जालो आतां तेमी एक फोडून दवरला हिंगा. आमी सांगतकीर तेमी फोडून दवरलें कॉन्क्रीट आहले तुगेलो कॉन्क्रीट इतले वयर पावले रस्त्यार तुगेलो लेवल तुगेलो हें जातालो आनी गाडी तुगेली पडटाल्यो. आतां हो तेंच्यांनी रिटेनिंग वॉल काडल्याक जाली 2 वर्सां. कित्याक लागून काडलो तर तुगेलो गाडी पडटा आनी गाडी तुगेलो हिंगा नॅरो रोड जाता. पूण 2 वर्सां जालीं तेमी इतलें करून हो इतलो रिटेनिंग वॉल काडून फायदो कोणाक जालो. आमी हिंगा येता आमी आमचो प्रश्न घेवन येना. आमी म्हणटा एक लोकांक तुमी सेफ्टी दिवची, लोकांक कितें अपघात जावची न्ही म्हणून आमी तुगेलो मिडिया थ्रू हायलायट करता, आमी अफसरांक व्हरून मेळटात. आमी कांय सांगना आमच्या घरा कडेन डांबोर घालून दिया म्हणून. आमी तुमकां हें सांगता की ह्या लोकांक तुमी साल्वार करा. पूण आतां जाता कितें तुगेलो थोडी ऑथॉरिटी कान बंद करून म्हणटा तशें आहा. आतां तें हें केल्लें आतां परत विचारलें तें म्हाका सांगलां की सद्याक काम चालू आहा आनी थोड्या दिसांनी तुगेले घालून दिता. पूण हे थोडे दीस आहा ते म्हाका हांव तुमचे कडेन मागता तुमी रोखडे एक बेगोबेग तुगे आठवडो 2 आठवड्या भितर तरी करून दिवचें की हे पळय आज कितले ट्रक येता, ट्रक भायल्यान वता. कित्याक हो कॉन्क्रीट तुगेलो हिंग फुटल्या कारणान तुगेलो हिंगा गाडी घालपाक सोदना. म्हणजे तुमी मातसो तरी हे लोकांक सेफ करचो, मातसो तरी विचार करून काम करचें. आतां पर्तगाळी मठ आसा पळय ती व्हडलो प्रोग्राम आसा आनी 3.5 ते 4 लाख लोक येवपाची संभावना आसा. तेन्ना जे ट्युरिस्ट येतले किंवा भायले देशी विदेशी लोक येतले तेन्ना ह्या रस्त्यावेल्यान हांगच्यान वतले आनी हांगा इतली डेंजर जाला की हांगा बरो करून जर गेलो जाल्यार तूं मठान पावपाचो. तेन्ना सरकारान हांगा जाता तितले बेगीन डांबोर घालून हें रुंद करचें दिसता तुमकां. तशें आतां एक PM मोदी आसलो नरेंद्र मोदी तो जेन्ना येतलो तो हेलिपॅडान येतलो, तो पेलँड जातलो. पूण जे बाकीची VIP आसूं ते सगळे हेलिपॅडान येवचे ना, ते रस्त्यान येतले. तुमी आमचे काणकोणचें नांव समज आमचो मोदी येता म्हण तुगेलो इतले व्हडले आमचे जाता आमकां एक अभिमान मोदी आमच्या गांवांन येता. पूण जेन्ना गांवांन येता तेन्ना बाकीच्या लोकांक आमी भितर गांव येता तेन्ना अरे काणकोण म्हणटा एक बरें गांव आहा, बरो शहर आहा म्हणटा तुगेलें दाखोवन दिवपाचो. आमी हें दाखोवन समज दितले जाल्यार आमचें तुगेलें नांव घाण जातलें. ताका लागून एज अ काणकोणकार म्हणून हांव तुमच्या मिडियमांतल्यान मागता की तुमी जाता तितले बेगीन ह्यो रस्त्याचे जे थोडे फोणकूल पडले आहा आनी कितें आहा ते सारके करून दिवचे. पूण हांगा गेल्ले फाटीचो एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी एक बरो भुरगो हुशार भुरगो महाराष्ट्राचो तो एक्सिडेंटान हांगा सोंपिल्लो. ताणें जर हें टर्न रुंद करपाक आयलें फक्त रुंद केलें पूण हांगा जर डांबोर घालून जर लेवल केलें जाल्यार कोणालो जीव वता आशिल्लो. पूण PWD व्हडलेशें लक्ष घालना. ताका कितें लागून घालना दिसता तुमकां. आमी हायवे ऑथॉरिटीन कितले फावटी डिमांड केलो की तुमी हो तुगेलो कितलो आहा, हो स्ट्रेच कितलो आहा. मागीर एक डांबराची म्हणल्यार ट्रीप लागची ना हिंगाच्यान तुगेली. तो करूंक तुमकां जाता कितें. म्हणजे ते सांगता की ते आमी करता. पयलीं म्हणपाले पावस तुगेलो मे म्हयन्यार करता तेन्ना म्हणपाले रोखडोच पावस येयलो म्हूण करपाक मेळना. आतां म्हणटाले तुगेलो आमी तुगेलो हेजे एंड ऑफ नोव्हेंबर पर्यंत तुगेले करपाचे प्रयत्न करतले. पूण ते प्रयत्न सदांच प्रयत्न उरतले काय कितें काय खरेंच तुगेले हेतून अक्षरशः घडटलें हें आमकां कळपाक जाय. लोक असं सांगे ब्रह्मज्ञान आपण कोरडे पाषाण अशी एक म्हण आसा. पयले सरकारान कितें केलें तर कांय केलें ना पूण आमी करतात अशें म्हणटात. पूण सरकार करता भरपूर पूण जाय ती करना असो लोक आरोप करतात. घाटाचेर रुंद करपा खातीर भरपूर प्रयत्न जाले आनी ताज्या मदीं 26 जानेवारीक 26 साळाचे रूख कोणे तरी रातोरात मारले. आज म्हणल्यार 4 मनशान रूख मारले. ताची चवकशी जाली ना किंवा सोदूय लागलो ना. तातूंत जर हांगा महाराष्ट्रांतल्यान एक भुरगो बरो हुशार भुरगो पिकनिकेक आयिल्लो आनी तो हांगच्यान वता तेन्ना गाडी उलटून वयल्यान सकयल पडली आनी तो जाग्यारूच मरण पावलो. तरी आसतना आमची ऑथॉरिटी सुदारना. ताजे नंतर मातसो बोवाळ जातरी हांगा रिटर्निंग वॉल बांदलें आनी वारंवार काणकोणकार डिमांड करताले की हो हेमराज घाट आसा हो हेमराज घाटचो रुंद केला थंय डांबोर घालून लेवल करात. कारण 2 गाडयो येतात ह्या वटेच्यान त्या वटेच्यान तेन्ना गाडी भायर घालची पडटा आनी रस्त्याच्या सकयल भरपूर गॅप जाल्ल्या कारणान गाडयेचे टायर फुटून गाडी उलटी पडून करूंक शकता. पूण ना हांगा कोण लक्ष घालना, ना सरकार घालना, ना PWDचे अधिकारी घालनात. कित्याक लागून घालनात म्हूण खबर ना. कोण तरी आनी मरतलो वाट पळयता काय कितें हो एक मोठो प्रश्न. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोक डिमांड करतात की जाता तितले बेगीन हांगा लक्ष घालचें. त्याच बरोबर आतां पर्तगाळी मठान
मोठो प्रोग्राम आसा की 3.5 लाख सुमार लोक येवपाचे आसात आनी सगळेच लोक हेलिकॉप्टर घेवन येवचे नात तर चड अशे लोक गाडयान येतले आनी आख्खे इंडियेचे लोक हांगा येवपाचे आसात जेन्ना हांगा जेन्ना येता तेन्ना एक काणकोणचे डेंजर हॉल्स जे आसा हे लोकांक प्रॉब्लम जावपाक शकता आनी हांगा एक्सिडेंट जावन ट्रॅफिक जाम जावपाक शकता ताका लागून आतां पब्लीक डिमांड करता की पर्तगाळी मठाचो प्रोग्राम स्टार्ट जावचे पयलीं हांगा डांवर घालून लेवल करची आनी लोकांक रात दिवची म्हूण इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.